सेंट लॉरेन्स चर्च आगासायम आमची फिरगोसकारां आनी तरणाटी तुमचे मुखार सोबीत गोठो दवरतात. आमी हो गोठो 2 भागांनी वांटला. पयलो भाग मेकॅनिकल क्रीब, दुसरो भाग गोंयचो सिनारियो. तर पयलो भाग मेंगासर पळयतो सोबीत गोठो आसा. मदर मॅरी आनीक सान जुझे मारिया आपल्या वेंगेंत बाळका घेवन आसा. फाटल्यान आंज बुडवो गायता ग्लोरिया इन एक्सेल्सिस देव. राखणे जेजूक नानविकायेन भेट करूंक आयल्यात. आमचो राजा सोमीक मेळूंक ते आयल्यात. तेच फुडें आमी हांगासर पळयता ते एक विद्वान उदेंतीचे जेजूक नमस्कार करूंक आयल्यात. आपल्या हातांत भांगार गोंदरूस आनीक धूप घेवन आयल्यात. दुसरो भाग गोंयचो सिनारियो. गोवा इन 1950s कशें आसलें. आमी पळयता सोबीत दूदसागर, उदक जे व्हांवता, गोंयचें वातावरण पांचवें चार आसलें. सोबीत आमचो दर्यावेळ, आमचे दोंगर पांचवें चार आसले. सोबीत आमचे गांव शेतां भाटांनी नेटयलोले, झाडांनी रंगयलोले. सगळे कडेन 5/4 रंग आशिल्लो. इतलें सोबीत आमचें गांव. आमकां पवित्र पुस्तकांत मेळटा यू आर गॉड्स फील्ड, कॉल्ड टू बी विटनेसीस टू सो एंड रीप द फ्रुट्स इन गॉड्स फील्ड. आमकां शिशी सोबेन एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. आमचें हें सोबीत गोंय सोबीत दवरूंक आमचेरूच आसा. आमच्या पुर्वजांनी गोंय सांबाळलें आमचे खातीर, फुडाराचे पिळगे खातीर. देखूनच हें भांगाराचें गोंय आमकां मेळिल्लें. आमच्यो इग्रोजो आमचें गोंय अदीक नेटयतात. रिफ्लेक्ट एंड थिंक फॉर योरसेल्फ. हांगासर आसा आरसो. ह्या आरशांत आमी आमचेंच रूप पळोवन फुडाराचे गोंयचेर नियाळ करूंक गरजेची. कित्याक आमी मनशांनी आस्वादाक लागून गोंय काबार करता. आतां पळया गोवा इन 2050 तें जावपाचें आसा. तें आमी
दोंगर कातुल्ले, शेतां माडयलीं आनी थंयसर व्हडलीं व्हडलीं बिल्डिंगां वयर काडलीं. उदरगत गरजेची, पूण आमचो गांव, आमची माती काबार करून करप तेंय की वायट. आय एम कॉल्ड टू बी विटनेसीस टू ह्युमॅनिटी. आमी आमची जबाबदारी पाळटाव काय आमचे सोबीत गांवा खातीर. आमी जाणो गोंयांत चालू आसा ह्या दिसांनी डबल ट्रॅकिंग हाचो बोबाव. माणकोलें आमचें गोंय डबल ट्रॅकिंग करून काबार करपाचे आसात येवजण्यो. 5 आमी गोंय काबार करून तांबडेच करून सोडलां. आमचे दोंगर जे आसले 5 जाल्यात तांबडेच. आमी हांगासर पळयता मायनिंगाचो प्रॉब्लम. हाका लागून अदीक आमचें फॉरेस्ट आसा, जावं मोलें फॉरेस्ट आनी एअर फॉरेस्ट आसा, हें काबार जायत आसा. कोण जबाबदार काय? गोंयांत वेस्टूय प्रॉब्लम जायतोच. आमचे गोंयांत गार्बेज प्रॉब्लमूय खूब वाडला. तर हो आसलो गोंयचो सिनारियो. स्टानू हो गोटो तुमच्या मुखार तयार करूंक बारी वावुरल्यांत आमची सेंट लॉरेन्स पॅरिशूत आगासाई, तशेंच गांवचे फिरगोस्कार हीं आसात ती तरणाटीं, आनी हास्त्या मुखामळान आपलो वेळ दिवन तोकूस घेवन तुमच्या मुखार गोटो दवरला. This script is possible because of the hard work our youth have put in and show our concern towards the betterment of Goa. So our only request to you people is think twice and act wisely. Wishing you all a happy Christmas and happy New Year.